तांकां पुलीस स्टेशनाचेर आपयलेले आनी पयर प्रोटेस्टाक ते आसलेले म्हणून तांकां आयज तेंच्यांनी समन्स धाडलें. हांव जाल्यार म्हणटा सगळ्यात पयलीं विश्वजीत राणीक हांगासर आपोवपाची गरज आसा, कित्याक विश्वजीत राणीन इन्स्टिगेट केलें म्हणून येदे मोठें हें आंदोलन जावपाक पावलें. विश्वजीत राणीचें स्टेटमेंट आहा तें सिरियस घेवपाची गरज आसा सरकारान आनी सगळ्यात पयलीं हांव कोर्टा कडेन मागता सुमोटो घेवन आयज सरकाराचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा, कित्याक आयज गोंयांत सगळे कडेन आंदोलनां चालू आसा आनी जेन्ना सगळे कडेन आंदोलनां चालू आसता तेन्ना सरकार सारकें चलना आनी सरकार जेन्ना सारकें चलना तेन्ना कोर्टान मध्यस्थी करपाची गरज आसता, नाल्यार हें मागीर फुडें प्रकरण मागीर चालूच उरतलें. आता हितून सीएमूय जबाबदार आसा, कित्याक ते दिसा जेन्ना लोक आझाद मैदानाचेर एकठांय जाल्लेले त्या टायमाचेर जेन्ना स्टेजीचेर अनाउन्समेंट जालें न्हू त्या टायमारूच तांकां आझाद मैदानाचेर आडोवपाक जाय आसलेलें. दॅट मिन्स सीएमाचें कितें तरी पर्सनल आसलेलें म्हणून तांकां वचपाक दिलें थंयसर. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचे विश्वजीत राणे वांगडा कितें तरी पर्सनल आसलेलें म्हणून तांकां थंय वचपाक दिलें आनी थंय वचोन मागीर आयज तेंचेर केसी घातल्या तेंच्यांनी. आनी आयज बलिका बकरा कोण सामान्य मनीस जो झगडटा तो, हांवें जाल्यार ह्या 3 जाणांक बेश्टे केन्ना झगडटाना पळोवंक ना. कितें हे 3 जाण रातच्या 12 सुद्दां जर कोणाचेर केस जाली न्हू जाल्यार ते उबे आसता आनी केसी बीन घेवप म्हटल्यार एक्टिविस्टांक कितें व्हडलेशें न्हू. कळ्ळें तुका, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट जावं नाल्यार सोशल एक्टिविस्ट जावं केसी हे जातलेच. आमी सदांच प्रिपेर्ड आसता केसी घेवपाक, कित्याक आमी जे येता ते केसीच घेवपाक येता. कळ्ळें तुका, पूण सरकारान विचार करपाक जाय आपूण कितें करता ते. सो आयज जे 39A जो प्रोटेस्ट जाल्लो न्हू हो प्रोटेस्ट करपाक प्रवृत्त करपी हे सरकार. मागीर तशें जाल्यार प्रमोद सावंतान तो फाटीं कित्याक घेवपाक लायलो म्हटल्यार सरकार चुकीचें आसलेलें, सरकारान चुकीचें हें केल्लेलें आनी तो डिमांड फाटीं घेतलो सरकारान. फाटीं घेतलो म्हटल्यार तेंचे केसी फाटीं घेवपाक जाय, ते जे टीसीपीतल्या लोकांचेर केसी घातले ते फाटीं घेवपाक जाय. पळय सरकारान बेश्टे विनाकारण सामान्य जनतेचेर आनी ते फार्मर्स आमचे शेतकरी जे एसटी भावांचेर केसी घातल्यात ते, आनी कसले केसी घातल्या, फॅन चोरी केला, ते डॉक्युमेंट्स व्हरून तांकां कितें प्रॉपर्टी मेळटली. घालतना पयलीं विचार करपाक जावो. आमी जाल्यार म्हणटा हेंचे डॉक्युमेंट्स पयलींच गायब जाल्लेले आनी तेंच्यांनी बलिका बकरा केल्या आमच्या सामान्य लोकांक. कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकार प्रमोद सावंताचे लोकां वांगडा खेळटा, लोकांच्या सेंटिमेंट्सां वांगडा खेळटा आनी आमी असल्या सरकाराचो घाणेरड्या कृत्याचो निशेध करता. कितें आनी आमी मागता लोकां कडेन की तुमी आयज जागे जावन जेल भरो आंदोलन करपाची गरज आसा. जेन्ना हे असल्या लोकांचेर जेन्ना केसी जाता तेन्ना जेल भरो आंदोलन करपाची गरज आसा. हे फेक केसीस आमी बेश्टे आमच्या आंगार घालून घेवचे ना, घालपाचे आसा जेन्युइन केसीस घाला. देव बरें करूं. म्हज्या हात वयर काडले, हांव पुलीस स्टेशनार आयला पण म्हज्या हातान कांय ना, नाल्यार फाल्यां म्हणशात बाबा आमी कितें घेवन गेले. दुसरी गजाल, हे आतां प्रकार असो जाला पळय, कुणाच्या खांदावर आनी कोणाचें वजें. मराठीन म्हण आसा, सगळे होम हवन केलो ताणें, तेल घालपाक हे आशिल्ले आनी बेटे लायनीन उबे राविल्ले पळय तांकां आपयल्या की तुमी थंय होम आनी हवनाक आशिल्ले म्हणून. अरे बाबानो, ते तुमी झगडटा पळय ते बंद करा आनी झगडल्या नंतर बळीचो बोकडो कोण जालो तुका सांगता. सगळ्यात पयलीं पणजेचो PI ताका बळीचो बोकडो केलो, ताजे नंतर पळय ही आमगेली गरीब जनता आनी एक्टिव्हिस्ट आनी सोशल एक्टिव्हिस्ट आनी तुगेले पॉलिटिकल एक्टिव्हिस्ट वालोर आनी कोणाचेर केसी घालपाचे ते मातशें सांग, म्हणजे जेणे करून कितें खबर आहा न्ही तांच्यांनी आनी घरा भायर वचचें न्हय. डायरेक्ट येता आमी हांगासर पुलीस स्टेशन. पण पयलींच सांग हा, लिस्ट दी नांव बरोवन अमूक मनीस अमूक हाचेर पुलीस स्टेशनाचेर, तमूक मनीस तमूक पुलीस स्टेशन. म्हणजे कशें सांग पळय, एसएससीक जेन्ना तूं एपियर जावंक वता पळय तुका ह्या बोर्डान घाला त्या बोर्डान अशें म्हण तुका जे घालता पळय स्कुलांनी तशें नांव पयलींच बरोवन दिया. म्हळ्यार कशें आसा, मागीर आमकां त्रास नाका. ते लिस्टार पळोवन कळले बाबा अमूक हातेर वचूं जाय, आमी वता तितून. आनी तिसरी गजाल, बाबा सायबा कितलो म्हणून तूं त्रास करतलो जनतेक. तुज्या ह्या राजकारणान, गलथन राजकारणान आज संपूर्ण गोवा त्रस्त जाला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तुका सांगता, तुका जर जाय आशिल्लें आनी तुका खरेंच जर दिसता न्ही तुगेलो तो विश्वजीत राणे पेड्यार मनीस म्हणून तुवें ताका काडून तुज्या मंत्रिमंडळाच्यान उडोवपाक जाय आशिल्लो, ते तुवें करूंक ना. आनी दुसरी गजाल आमकां कितें जाय आशिल्ली खबर आहा, तूंय रेजिग्नेशन दी आनी तूं आमदारकीचें रेजिग्नेशन दी. आमकां तुका आमदार म्हणून सुद्दां पळोवपाची इच्छा ना. आनी चवथी गजाल, पांयां पडटा, ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक परत आनी निवडून हाडूं नाका. कारण कित्याक खबर आसा, आमचे शूज जाल्ले, आतां ताका सोल घालून आमी परत चलोवपाक लागल्या. तशी परिस्थिती लोकांची जी हाडिल्ली आसा पळय, गरीब जनता आज रस्त्यार आयल्या. फक्त तुमच्या पेड्यार राजकारणा खातीर हें स्टॉप करपाची गरज आसा. हें राजकारण बंद करपाचें आसा आनी लोकांक छळूं नाका. धन्यवाद.